नमस्कार येवकार गोवा टुनायटात राधिका कामत सातोस्कार। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। गोंयच्या 38 वर्किंग लिजांचेर कस्तुरी रंगन ड्राफ्ट रिपोर्टाचो जावं येता गंभीर परिणाम। 38 लिजां पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत, 116 नॉन वर्किंग लिजां इको सेन्सिटिव्ह। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत श्रीपाद नाईक दिल्लीक तिसऱ्या फावट मोदी सरकाराची स्थापणूक। प्रधानमंत्री मोदीन आपयली नवे खासदार आणि बीजेपीच्या सगळ्या खासदारांची बसका। नरेंद्र मोदी तिसऱ्या फावट प्रधानमंत्री पदाचो सोपूत घेता 9 जूनाक। टीडीपी जेडीयू शिवसेनेचो मंत्रीपदाक नेट, बीजेपी हेर अपक्ष बारीक पक्षांक जोडपाच्या मोहिमेर। एक्झिट पोलांचेर स्टॉक मार्केटात आज मेरेनचे सगळ्यात मोठे स्कॅम। प्रधानमंत्री आणि अमित शहान इन्व्हेस्टरांक सल्लो कसो दिलो, हजारांनी कोटी कोणे जोडले, राहुल मागता जेपीसी। दोन ते 3 म्हयन्यांत पडटली इंडिया ब्लॉकांत फूट। इंडिया आघाडीचो सगळ्यात मोठो बळी आप। दिल्लीत आप 0चेर, बीजेपीचे आकडे दाखोवन काँग्रेसीचेर फार। लोकसभेचे वेंचणुकेत देशभर 74 बायलो, 469 दादले खासदार, 46% खासदारांचेर गुन्यांवकारी केशी, 31 खासदार गंभीर गुन्यांवांनी, विर्याताचेर बारीक केशी, भाऊ क्लीन। आणि सरकारी प्रकल्पाक कांय लोकांचो गरजे भायर विरोध। प्रकल्प लोकांच्या बऱ्याकूच। व्हाळशी वाठादेव दिवचल बायपास रस्त्याचे लोकार्पण, ऊट सूट विरोध करतल्यांचेर मुख्यमंत्र्यांचो बाण। कस्तुरी रंगन ड्राफ्ट रिपोर्टाचो गोंयच्या वर्किंग 38 लिजांचेर नेगेटिव्ह परिणाम जावं येता। चालू आशिल्ल्या 88 लिजांतली 38 लिजां पर्यावरण संवेदनशील झोनात, दक्षिणेत 36 आनी उत्तरेत 2 इको झोनात। गोंयांत 159 नॉन वर्किंग लिजां, तातूंतली 116 इको सेन्सिटिव्ह, 106 दक्षिण गोंयांत, उत्तरेत 10। सुत्रां सांगतात ह्याच कारणाक लागून ऑक्शनाक कळाव। कस्तुरी रंजन ड्राफ्ट रिपोर्टांतल्या म्हत्वाच्या डाटा प्रमाण गोंयांतल्या सुमार 88 वर्किंग लिजांतली 38 लिजां पर्यावरण संवेदनशील झोनात पडटात। 36 दक्षिण गोंयांत सांग्यार, जाल्यार 2 उत्तर गोंयांत। पर्यावरण संवेदनशील वाठारांतली लिजां सुरू करप कठीण। गोंयांत सुमार 159 बंद आशिल्ली लिजां आसात, तातूंतली 116 पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत पडटात। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि खासदार श्रीपाद नाईक दिल्लीक तिसऱ्या फावट मोदी सरकाराची स्थापणूक जाता। त्या फाटभुंयेर केंद्रीय नेतृत्वान बीजेपीन बीजेपीचे सगळे मुख्यमंत्री आणि नव्या खासदारांची दिल्लीक बसका आपयल्या। गोंयचो मुख्यमंत्री आणि खासदार श्रीपाद भाऊ म्हत्वाचे बसकेक राजधानीत पावले। वेंचणुके उपरांत दिल्ली निकालाचेर उजळणी जातली। मुख्यमंत्री आणि नव्या खासदारांक प्रधानमंत्र्यांचे नवे शिनाल मेळपाचे। नरेंद्र मोदी तिसरे फावट प्रधानमंत्री पदाचो सोपूत 9 जूनाक घेता। आयतारा सांजे 6 वरांचेर सोपूतविधी। सरकार स्थापणुकेक 272 मॅजीक फिगर जाय। एनडी कडेन सध्या 293 खासदार। शिवसेना जेडीयू टीडीपीचो तेंको, मंत्रीपदाक वांगडी पक्षाचो दबाव येवंक लागिल्ल्यान बीजेपी हेर अपक्ष आनी बारीक सारीक पक्षांक ओडपाच्या मोहिमेर। एक्झिट पोलांचेर स्टॉक मार्केटात इतिहासीक स्कॅम। बीजेपी 272 पार करिना म्हण आदींच खबर आशिल्लें। फेक एक्झिट पोलस्टरांक हाताक धरून शेअर मार्केटात आदले दिसा उलथापालत। गुंतवणूकदारांचे 30 लाख कोटी गेले। ठरावीक लोकांनी हजारांनी कोटी जोडले। प्रधानमंत्री आनी अमित शाह इन्व्हेस्टरांक सल्लो दिवपी कोण? राहुल गांधी महास्टॉक स्कॅमाची जेपीसी चौकशी मागता। Massive stock activity, more than double what was there on 30th, more than double what was there on 29, 28। ये anomaly देखिए, ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो जानते हैं कि कोई ना कोई घपला हो रहा है। हजारों करोड़ रुपए यहां पे इन्वेस्ट हुए हैं। Why did PM and HM give specific investment advice to the 5 crore families investing in the stock market? Is it their job to give investment advice? Second, why both interviews were given to the same media house owned by the same business group, which is also under SEBI investigation for manipulating stock market? Third, what is the connection between the BJP, the fake exit pollsters, and the dubious foreign investors who invested one day before the exit polls were announced and made a huge profit at the cost of 5 crore families? We demand a JPC into this. We are absolutely convinced that this is a scam. India bloc चडात चड 3 म्हयने उपरांत फूट, बीजेपी भविष्य सांगता। इंडिया अलायन्साचे सगळ्यांत मोठे बळी खंय आप। दिल्लीत आपाक 0 सीट, बीजेपीचो म्हणयारो गिरीराज उलयलो। उत्तरेत इंडिया ब्लॉकाक फक्त 4 आनी दक्षिणेत 9 मतदारसंघांनी लीड। 2027 काँग्रेस सिंगल डिजीट म्हण सोपटे उलयता। म्हणजे आउट ऑफ 20 चारांनी तुम्ही लीड घेतल्या ती आम्ही सांगला तशी आनी तुम्ही इतले मिरयतात। जाणून घेयात, in north out of 20 constituency 16 मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाक बऱ्यापैकी लीड मेळ्ळी आसा। आनी हांकां हाचे फुडें वता आसतना नॉर्थाचेर उलयता आसतना सांगता, तुमी जी उमेद जी भागयता आनी सांगता 2027 30 पार ह्या नॉर्थांतले जे 4 जशी सांत आंद्रे अल्दोना सामकी मिनिमम लीड, तशी अल्दोना आनी आमची सांताक्रूज आमी ती 4 सीट 2027 जिखतले। म्हणजे नॉर्थाची 20तले 20 जिखतले हांव ठामपणे आजच सांगता। आनी आज घोशणा काल करता आसतना म्हणटात की नॉर्थान आमी 13 मतदारसंघ जिखतले, जे आज फक्त 4 जिखल्यात। तशें हांवें म्हटलां तशें अल्दोना आनी सांत आंद्रे सांगलात कितली ती, तशें तुमी नॉर्थान सावथान म्हणटात 17 जिखतले। अरे सगळे एकटे जावन फक्त आज लीड सावथान जी घेतली, जे सावथ म्हणटात ती काँग्रेसचो बालकले फक्त 9, म्हणजे तुमकां 9 वयरसून जर 17 जर वतले जाल्यार एडिशनल 8 मतदारसंघान सावथान तयारी करची पडटली। नॉर्थान फक्त 4 आनी म्हणटात 13 मतदारसंघान जिखतले, तुमकां एडिशनल 9 मतदारसंघ नॉर्थांतल्यान नॉर्थांतली तयारी करची पडटली। वेस्ट बेंगालाक थंय तुमची युती जावं शकली ना, तरी युती म्हणटात तुमी आनी त्याच बळाचेर 232 आज आसात। हांव ठामपणे सांगता 3 म्हयन्या भितर 232 वचून आउट ऑफ 232 ह्या इंडिया अलायन्सा कडेन कितले रोतले हे तुमी आमी सगळे पळयतले आनी जिखतले। हांव तुमकां आजच सांगता, हो काँग्रेस पक्षान 2017 17 आमदार येयल्ले, कितले राखून दवरले? हांवूय आसलो भितर, हांवूय आसलो भितर। शेवटी त्यातले 17तले कितले राखून दवरले? 2022 11 आयले, म्हणजे येयले ते तुमच्या बळाचेर न्हय, काँग्रेसच्या बळाचेर। हांवूय सांगता, हांव जो 17 येयलो एक काँग्रेसच्या बळाचेर न्हय, स्वताच्या बळाचेर येयलो। आज 11 म्हणजे 2022 11 येयले। अरे 2 वर्सां सुद्दां तेका तुमी टिकोवंक शकले ना। आज कितले आहा तुमचे 30 जाण आनी बाता करता 2027 30 हाडटले। हांव सांगूंक वता हेंकां, हो तुमचो काँग्रेस पक्ष 2027 येवच्या पयलीं अलायन्स सोडात, इंडिया अलायन्स सोडात, ही कोणाच्या तरी दावणेक बांदलो गेलो। आनी 30 तर सोडात, तुमी 2017 17 येयले तेंकां टिकोवंक शकले ना, सांबाळूंक शकले ना। 2022 11 येयले तेंकांय सांबाळूंक शकले ना। आनी 2027 म्हाका दिसता तुमचे कडेन डबल 2 आंकड्याची फिगरय तुमी हाडूंक शकचे ना। लोकसभेचे वेंचणुकेत देशभर 74 बायलो 469 खासदार जिखले। वेंचून आयिल्ल्या 46% उमेदवारांचेर गुन्यांवांच्यो केशी, तातूंतल्या 31% खासदारांचेर गंभीर गुन्यांवांच्यो केशी. दक्षिण गोंयच्या विरियाताचेर बारीक सारीक केशी आसात. उत्तरेत श्रीपाद भाऊचेर एकय केस ना. एडीआरान मिडियाक नव्या लोकसभा खासदारांचेर रिपोर्ट दिलो. लोकसभेच्या वट्ट 543 जागां खातीर वेंचणूक जाली. निकालूय लागलो. हे फावट खंय फेज 3 वेंचणुकेंत भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपो सगळ्यांत गिरेस्त उमेदवार जी हारल्या. Association for democratic reforms report घेवन मिडिया मुखार. Richest loser is who was number 3 in the richest list as candidates from South Goa. Yeah. She was number 3 in the richest candidate list, so she has lost, or maybe even number 2 has lost. No, sir, number 2 has won. Number 2 has won. I mean, offhand I don't remember. Konda Reddy has won. Ah, okay. Then she is the richest who has lost. Goa is not 0, Goa is 1. 1 out of 2. South Goa candidate has a normal criminal case, not serious. Under which article and under which police station, I have given you the data last time. If you require it, I will give it again. There are 2 police stations somewhere, Maina and Fatorda or somewhere, in case of South Goa winner. North Goa winner doesn't have any this thing. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुकळकार. सरकारी प्रकल्प येता म्हणटनाच कांय लोक आड उबे. प्रकल्प लोकांच्याच बऱ्याचो आसता, बेठ्योच कागाळी. मुख्यमंत्री उलयलो. दिवचले व्हाळशी ते वाठादेव मेरेनचो दिवचल बायपास खंय 500 दिसात पूर्ण, 83 कोटी मोडले. आज रस्त्याचे लोकार्पणाक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो. आमदार शेटये, मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेटये लोकार्पणाक. बरेचशे बाकीचे नॅशनल हायवेज आनी स्टेट हायवेज आमी डबल इंजिनच्या सरकारात बांदताले आनी हो रस्तो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी विक्रम म्हणजे आमी विदीन the जवळपास 500 दिसाच्या भितर इतक्या रिकॉर्ड टायमान रस्तो जो कंप्लीट केला त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता. एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना ताका वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन येत आसता. खूब जाणांक ऑब्स्ट्रक्शन ना सुद्दां आसत जाल्यार सरकाराचें काम बंद उडोवया म्हणून केसी फायल करपाची संवय जाल्ली आहा. खूब जाण करतात, थोडे जाण कोण करिना जाल्यार थोडे फुडें काडून करतात. एक केस घाल्ले म्हणटा तूं आडे रस्तो किंवा आडे प्रोजेक्ट, जेणे करून सरकाराचो प्रोजेक्ट बंद उरचो अशी थोड्या जाणांची इच्छा आसता. बट हांव ह्या रस्त्याच्या परिसरांतले ते दोनूय रोड हांव मुद्दामून म्हणजे याद करता. आमचो माजी सभापती बाब राजेश पाटणेकर हांच्या पिरियडात हाजो पुराय लँड एक्विजिशन प्रोसेस हो पुराय कंप्लीट जाल्लो आनी सगळ्या जितके लँड ओनर्स आसात दोशी सायडींतल्यान वयर आनी सकयल हांव तांचेय बी आभार व्यक्त करता. अस्नोडा टू मुळगांव ताचे एका म्हयन्यान इनॉग्रेशन जातलें. ताका ऑलरेडी वर्क ऑर्डरय दिल्ली आसा. सरकार तेचेर 110 कोटी मोडटले. तिसरो बायपास म्हणजे आमचे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जो आमटाणे डॅम आसा थंय एक बायपास रोड जातलो मोपा वचपाक. आयज दिवचल तालुक्याचोच न्हू तर सबंद गोंयचो विकास करता आसतना ह्या राज्यान सुराज्य स्थापन करपाचे दीस आयज सुरू जाल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्री तेंची पावलां सुराज्य स्थापन करपाक लागून आयज वाटेर आसा, चलता. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस घराघरांनी पंचामृता. पावर शटडावन घेवचे पयलीं कमीत कमी 7 दीस आदीं इंडस्ट्रीवाल्यांक कळोवचें म्हण Goa chamber of commerce and industry जीसीसीआयचो संजय आमोणकर उलयलो. शटडावन जायच पूण ताचें वेवस्थीत नियोजन जाय. युनिट अकस्मात बंद केल्यार खूब लुकसाण जाता. पावर शटडावनाच्या पद्दतीचेर उद्देगाक हुस्को. कंटिन्युअस जर पावर कट जर जालो तर प्रोडक्शन लॉस खूब जाता industry. So we need prior intimation. तुमी जर पावर शटडावन जर घेता एटलिस्ट 7 दिसांची तरी इंटिमेशन दिवपाक जाय so that we can prepare accordingly. ते raw material man power shutdown जावप बी आमकां घेवंक मेळटलें, पूण तशें ह्या फावटी जावना. In this particular case I think शुक्राराक तांणी इंटिमेशन दिल्लें आनी संडे शुक्रारा इवनींग आनी संडे शटडावन घेतलो आनी the timing was 6 AM to 6 PM. But this continued in the Sunday night. I think they could not work and they had not an adequate manpower in Ashalo. That's why it spilled over on Monday also. I think Monday late night it restarted. So almost 2 दीस आनी 48 वरां लॉस जालो प्रोडक्शन. प्लस डीजी सेट चलोवचे पडले कंटिन्युअसली लोकांक to run this thing. So this is not the right thing. Proper planning आसपाक जाय. The point is not that तुमी घ्या. Our point is not that shutdown is required, is essential. But as I said very clearly, give us adequate time so that we can prepare for it. आमचे मॅनपावर, आमचे रॉ मटेरियल सडनली जर बंद केलें न्ही प्रोडक्शन सगळें अपसेट जाता. So that is the issue. What is needs to be done has to be done. We have got no issues with it, but it has to be done in a systematic manner. आमी चर्चा केल्या रेंटकारांक आनीक परमिटां दिवंक सोदिना म्हण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता. सोमारा कोंकण रेल्वेच्या एमडी बरोबर उलोवन मडगांव रेल्वे स्टेशना वयल्या रेंट काराचो विशय तडीक लायता म्हण मुख्यमंत्री सांगता. परवानगी बगर खंय सेवा सुरू करूंक दिवचे ना. रेल्वे रेंट कार सर्वीस सुरू करता म्हण टॅक्सीवाले मुख्यमंत्र्या कडेन पावले. रिप्रेझेंटेशन दिला येवन तेंच्यांनी एक टेंडर काडला रेंट बायक स्पेस दिता म्हणून. ओके, तो स्पेस दिता आनी इंटरस्टेट महाराष्ट्र कर्नाटका आनी येते हांची डिमांड आसा की तेंच्यांनी बायक ज्यो आहा पळय न्ही, म्हणजे रेंट बायक सिस्टम ही कोंकण रेल्वेचेर सुरू करची न्ही. कोंकण रेल्वेचो एमडी तांचो म्हाका मेळो येवपाचो मंडे, ताणें ऑलरेडी डिस्कस केला. हांवें सांगलां की रेंट बायक आमकां आनी प्रमोट करपाच्यो ना, आसा तेच गोंयांत चड आसा आनी ताकाच लागून तेणी वेगवेगळे एक्सिडंट इश्यूज वेगवेगळे आसा, ते आमकां प्रमोट करपाचे ना. तेणी आपूण मेळोवन येयल्या उपरांत बाकीचे डिस्कस करुया म्हणटा. अजून त्यांचो टेंडर क्लोज जावना, फक्त तेंच्यांनी टेंडर काडलें. तेंच्या म्हणण्यान सर्वीस आसा हो विड्रॉ जातलो तर तो आयल्या उपरांत हांव सांगता तुका final. It is not a government of India, it is again corporation. तेंच्या म्हणण्या ते विदाउट लायसन्स हे करता म्हणून तेंच्यांनी म्हटलां तशें, बट तशा पद्दतीन सिस्टम चालू जावची ना. विदाउट लायसन्स आनी हें करूंक मेळचें ना. पण टॅक्सीकारांक खंय तरी रिलीफ मेळटलें. येस सर, बरोबर. पणजे महापालिकेच्या नव्या बिल्डिंगेक काम सुरू करूंक म्हूर्त ना. पोरणे बिल्डिंगेंत आशिल्लीं दुकानां दुसरे कडेन शिफ्ट करूंक जाय. तांचो प्रश्न सुटल्या उपरांत सीसीपीच्या नव्या बिल्डिंगेचें काम सुरू करता म्हण महापौर उलोवन दाखयता. फुडल्या 2-3 म्हयन्यांत काम खंय सुरू करतले. सीसीपीच्या नव्या बिल्डिंगेचो बुन्यादी फातर बसोवन 6 मायज म्हयने जाले. Building construction has not started yet. Why this delay? CCP building. You know, there was an issue with internal issue also with steel and payments and a lot of those other things also now. Now we have tenants in our building also. Now the tenants also have to be vacated. 2-3 of the pilings are where our existing building should be. So the moment we leave the building, that is when it will start commencing until the final design is done. 2 months, maybe 2-3 months. Murgaon मतदारसंघातल्या बीजेपीच्याच कांय कार्यकर्त्यांनी पक्षाआड काम केलां, नाजाल्यार बीजेपी आनीक लीड काडपाची. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार उलयला. तो खंय पक्षाक रिपोर्ट दितलो. पक्षाआड काम करतल्यांचेर कारवाय करची. मुरगांवां लीड मेळ्ळी मात संकल्प समाधानी ना. सगळ्यांक खबर आसा जशें आमी पळोवपाक वयता जे आमचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले भारतीय जनता पार्टीचे जे बूथ वायज पळोवपाक गेले आनी सगळे तेजे स्टडी केल्लेले आसा. खुबशे बूथ आसा जे थंयसर केन्नाच काँग्रेसीक इतले वोट्स पडनासले, ते फर्स्ट टायम इतले वोट्स पडलेले आसा जे आमचे बीजेपीचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले. फॉर एग्जाम्पल बूथ नंबर 18 घेवपाक गेला जाल्यार तुमी 18 बूथ नंबराचेर आयज पर्यंत काँग्रेसीचे बॅनरच्या अंडर कितलीशी इलेक्शनां आमी लढले, बट केन्नाच थंयसर इतली लीड मेळनासली. काँग्रेसीक इतले वोट्स मेळनासले, बट थंय खंय तरी आयज म्हाका दिसता मॅक्सिमम वोट काँग्रेसीक मेळिल्ले आसा. हेज्या फाटल्यान कारण कितें आनी कोणें हें घडोवन हाडलें हेज्या फाटल्यान विचार करपाची गरज आसा. सो इंडिविज्युअली कोणाक टार्गेट ना करता आसतना हेजेर पार्टीन सिरियसली खंय तरी अपशेप घेवपाची गरज आसा, हेजेर इंट्रोस्पेक्ट करपाची गरज आसा. कित्याक हे जे लोकांनी अशी थोडीशी मस्ती केलेली आसा पळय तांकां धडो शिकोवंक जाय. कित्याक ह्या पार्टी बरोबर रावन पार्टीच्या विरुद्ध काम केल्लेलें आसा, अगेन्स्ट the party party काम केल्लेलें आसा. सो हेंचेर खंय तरी दखल घेवपाची गरज आसा आनी जो रिपोर्ट आसा मुर्मगांवचो हो हांव पार्टी कडेन सबमीट करतलो. बट स्टील इतलें सांगता आसतना सुद्दां I take the responsibility as a representative of Mormugao. खंय तरी आमी फाटीं पडले, but still I am happy with the result. आनी तुमी आख्खे सावथ गोवाचे पळोवपाक गेले जाल्यार we are lost by a thin margin of 13,500 votes. Panaji pay पार्किंगाचे सायनबोर्ड ना, गाडयो पार्क करूंक कटकटी म्हण थळावे मिडिया मुखार. पार्किंग कॉन्ट्रॅक्टराचो स्टाफूय खंय लोकां कडेन सारको उलयना. महापौर म्हणटा आमी निरीक्षण केलां, कंत्राटदारांक हे विशीं कितें सांगपाचें तें सांगलां, इशू तडीक लायता. Pay the money, we are ready to pay the money, but then तांचे जे वॉर्डन्स आसा जे हांगा ते तांचे पे पार्किंग जे भुरगे आसा गाडयो बीन चोरता. So I think this is not acceptable. पणजेकारांनी हें आयकपाचें न्हू. तेंचे ते युपीचे खंयचे तरी भुरगे हाडला आनी ते आमकां म्हणटा पयशे भरा नाल्यार गाडी हांगातली काडा जाल्यार तुमी थंय थंय भरा. आनी ताका इतलेंच विचारलें की पयलीं तुमी बाबा बोर्ड दाखया सारको. पणजेन बोर्ड कांय सारको दिसना. तुमीच बोर्ड पळया, फूल पणजेन तुमी रावंड मारा बोर्ड पळया. हांगा रातचे ते सांजचे हांगा कसिनो म्हणून पार्किंग घेता, नो एंट्री बीन फुटपाथीर काडटा, लोकां कडसून 200-200 रुपया घेता. मागीर तो कोणा कोणाक फोन करतालो, इतल्यान करून तो वयर चडटा तेन्ना इतल्यान तेणी म्हणपालो पाकेट में 20 रुपया न्हय भिकारी पटापटा पास करता म्हणपालो, गाली सोडलो. मागीर तो सकाळी येवन ताका ते करपा विचारता. रेट्स आतां दिश्टी पडना आनी चार्जीस दिवपाक ते भुरगे आहा ते म्हणटा बरे तरेन उलयना, गाळयो मारता आनी कितें मारता. So what action? No, sir, we've also noticed the boards that were listing after your report. So I've told the commissioner to send one notice to the pay parking contractor and to ask him to replace all the boards, pending which we will start fining him until for every day until the boards have been reinstated. अशा तरेची सध्या पे पार्किंग बद्दल लोकांक संशय निर्माण जालेलो, कारण बोर्ड नासल्या कारणान लोकूय कन्फ्यूज जाता की बाबा दिता रिसीप्ट दिता ती बरोबर आसा, बट बोर्डूय जे ट्युरिस्ट आसा तांकां खबर नासता. आनी अशें आयकपाक येता की रातच्या टायमाचेरूय मातशे हाय चार्जीस ट्युरिस्टा कडल्यान घेता, हें आमकां आयकपाक येता, काही लोक सांगताले. सो हाचेर लक्ष दिवन सीसीटीव्ही बेगिनात जें कितें आहा तें तेंच्यान रेटी डिस्प्ले करच्यो हांगासर आनी लोकांक जो अनकन्विन्स आसा तो जावपाक जायना. प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश राऊत. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.